कुंकळ्ळी वार्ड नंबर 10 खातीर आयज रिजल्ट आसलेलो. टोटल कॅन्डिडेट्स 2 आसलेले. तितून क्रिस्तोमो मारियानो सुवारीस आनी प्रेमदीप कुशाली देसाय. क्रिस्तोमो सुवारीस एका 453 वोट्स पडले. प्रेमदीप कुशाली देसाय एका 285 वोट्स पडले. टोटल वोट्स कास्ट जाल्ले 760. तितूंतले 22 वोट्स इनवॅलीड. सो मारियानो सुवारीस हो 453 वोटांनी इलेक्ट जालो फॉर वार्ड नंबर 10 ऑफ कुंकळ्ळी म्युनिसिपालिटी काउन्सिल. काँग्रेस पार्टीचा युरिया Mariano Soares, assistant. हांव कुंकळ्ळीचो काँग्रेसाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिष नोरोना. आयज हांव आमच्या पार्टीच्या नांवान सगळ्या आमच्या कुंकळच्या आमचे सुर्यगाड, मोलांगिणी, शिरोजें, खोलें, बायराबान, मुस्लिमवाडा हे सगळे लोकांक आमच्या भावा भयणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेमी आयज एक दाखोवन दिलें की आमदाराच्या फाटल्यान ती आसात म्हणून. आनीक तेच भाशेन जे आमदारान पावल मारलेलीं आसा डेव्हलपमेंटा खातीर ते सगळ्यांक आयज दिश्टी पडटा. कित्याक एक प्रोजेक्ट आतां आमचो सुरू जातलो. अदीक करून आमचें हॉस्पिटल येवपाचें आसा, अर्बन हेल्थ सेंटर सारको गरजेचो कुंकळ्ळेच्या लोकांक. कित्याक आमकां थंयसर मातशें एक बरें मेडिकल फॅसिलिटी ना. सो हें एक मोठें पावल जावन आसा बाब युरीन जें डिसायड केलां तें. आनी तेजे भायर आमगेले जायते आनीक प्रोजेक्ट येवपाचे आहाय. स्विमींग पूल जावं फुटसाल आनी अशें करून फुटपाथ येतली आतां आमचें ब्युटिफिकेशन फ्रॉम एंट्रन्स ऑफ कुंकळ्ळी टू बाळ्ळी हांगा पासून ही ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा. आनी तेज भायर आनीक जायते आमी प्रोपोज केल्ले आहा. रस्ते आनी लायट ते सोडूच. आनीक हे सगळे लोकांनी आतां पळोवन आयज ते बाब मारेणाक इतल्या मोतांनी आमकां जैतिवंत केल्या. देखून हांव त्या लोकांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हें तेगेलें विनींग वॉज अ फोगन कन्क्लुजन फॉर मारियानो बिकॉज ही न्यू द अमाउंट ऑफ वर्क एंड प्रोजेक्ट्स अंडरटेकन बाय युरिया आलेमांव. आमी शुअर आहलेले कित्याक मारेन जिखोन गेल म्हूण आमकां कालो सांगलेलें वील पोल एटलीस्ट 500 वोट्स म्हूण म्हजी एक हें आसलेली. पूण आमगे बाब सावयन एक एक्झॅक्ट नंबर सांगलो आमकां 455 म्हूण. तितलो जालो तो. आनीक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सगळे सापडोरान जावं बाब सावयो जावं आमगे सगळे आसा बाब कापणी जावं आमगे बाय सेल्विटा सांकेत आनी हे सगळे आमगेलो बाब आरीफ आनी तो इन्ना सद्याक अशें करून आमगे जायते सपोर्टरान आमकां बरो सपोर्ट केलो. आनी काळजांसून बाब युरिया नांवान देव बरें करूं म्हणटा. आज हांव चड खुशाल कित्याक आज हांव हे बाय इलेक्शनाक जिखिलां. एक्चुली लास्ट इलेक्शनाक जिखपा हांव पूण हे फावटी म्हाका म्हजे फाटल्यान युरिया आलेमांव आसा आमदार आमचो. तसोच आमचो एक्स जोके आलेमांव म्हाका फूल सपोर्ट तेजो. जोके आलेमांव म्हटल्यार हांव जोके आलेमांवान म्हाका जायतो सपोर्ट केला. आतां ताजो खूब युरिया आलेमांव पावरान येयलो आमचो ऑपोजिशन लिडर आनी म्हाका मजबूत सपोर्ट दिवन आज हांव ही देश वतां लीड घेवन हांव विक्टी जालो जैत जालो. आतां दुसरी देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे गांवचे वोटर्स इन्क्लुडींग आमचो प्रेमदीपाचे वोटर. तशेंच म्हणजे त्या कालच्या दिसाक चड गर्दी आसली तरी पूण ते सगळो लोक येवन आमकां वोटींग केलो. आनी हांव तांकां कडजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे जे स्ट्रॉंग सपोर्टर्स हांगा आसा तितले आनी चड काम केलें म्हाका लागून हांव हाकाय बीन हांव कडजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आतां दुसरें म्हटल्यार हांव जोकी युरिया आलेमांव जें सांगता वो युरिया आलेमांव जें म्हाका कितें गायड करता वो कितें करता ते प्रमाणे हांव युरिया आलेमांव फाटल्यान आसतलो. आनी हांव केन्नाय डुप्लिकेट हांव करपा ना. हांव युरिया आलेमांव तो युरिया आलेमांव आसतलो. कितें डेव्हलपमेंट आहा थिंगा आनी कितें उरलां करपा सारकें? आमगे करपा ओल म्हणल्यार आमगे थिंग सद्या एक उदका टँक बांदपा आहा की 24 hours उदक येना. एवरी वर्किंग डेज ओन्ली आमचें उदक येता मोलांगिणी आनी हेर भायल्या बांदार.
म्हणजे ह्या ऑलरेडी प्रेशर तेका हांवें युरीचे प्रेशर घायलो आनी युरी म्हणून आपण हें काम करतलो आनी वयर टांकी बांदता म्हणून म्हाका तेन्ना दिला म्हणटरी हांव हें जरूर पयलो हांव हें करतलो दुसरें म्हळ्यार आतां आमगे थिंगा जायते टर्न्स आहाय आनी हीं टर्न्साचे हांव ते कॉन्वेक्स लेन्स हांव हे घालपा आमगे पयलीं हें आसता कित्याक जायते एक्सिडंट जाता आनी लोक एक्सिडंटच सांगता अमगे हे दोन पयलीं स्टेप आसतले नांव कितें आनी आनी कितें आसता तुगे आनी रोड हांव रोडाचे चड हांव इनिशिएटीव घेतलो कित्याक थ्रू म्हज्यान काय थ्रू युरिया हाडीन हांव युरीचेर प्रेशर घालून हांव हें सगळें कामां करून घेतो